रस्ता म्हापसा. म्हाजें नांव प्रवीणा शिरोडकर आनी हांव सांगोल्डा रावता. तुमी पयला आसतलो जो कितें पार्किंगेचो दिसा इन्सिडंट जाला तो भुरगे आमचे बेश्टे चवथीचें डेकोरेशन म्हण हाडपाक गेल्ले म्हापसा. तेन्ना खंय तरी ते गाडी पार्किंग खंय तरी केली रॉंग केली, कितें केली ते हें ना खबर ना, पूण ते पार्किंग केली गाडी आनी थर्मोकॉल मारपाक गेले. ते केन्ना पार्किंगवाले येयले तांकां एक विचारपाक गाडी बाबा कित्याक पार्किंग थंयसर केल्या, सारकें हे करा, 2 मिनटांनी येता म्हणून सांगलें हेंच्यांनी. आनी ते म्हणपाक लागले बाप काय हे ते तेंच्यान गाडी कितें तरी मारले चोवले तांकां. सो हेंच्यान आमच्या भुरग्यांनी कितें तरी म्हटलें हेंकां, हेंच्यान हात उखल्ले, हात उखल्ले हेंचेर. हात उखलता म्हणसर तो दुसरो आहलो भुरगो तो येयलो हेचर कितें जालें कितें जालें तेकाय मारपाक लागले. तेंकां मारता मारता हे करता आनीक 5-6 जाण आनीक येयले तेंचेर धांवून आनी हेंकां घट धरले आनी थंय बसयले हेंकां मारपाक लागले. बरें मारले तेंकां, गाडी चावी काडून घेतली गाडयेची आनी तेंकां थंयच बसयले आनी मारपाक लागले. आनी दुसरे भुरगे मारता मारता तो मातसो हात सुटलो आनी तो धांवलो, तेच्या फाटल्यान ते धांवले. तुमी ते व्हिडियोचेर पळोवंक शकता. पयलीं घातले ते चेन तेंची तोडली आनी तो भुरगो धांवता तेच्या फाटल्यान धांवले. तो ती वाडच अजून थंयच आसा, तुमी पळोवंक शकता ते व्हिडियोचेर, ती वाडच थंयच आसा. तो धांवलो तेच्या फाटल्यान तो धांवलो आनी ह्या आमच्या म्हाज्या चेड्याक थंयच तेंच्यांनी अनिकेत शिरोडकर येना तेका थंयच बसयलो, घट धरलो आनी मारलो. सो एक खंय तरी आमच्या भुरग्यांक जर भायले पार्किंगवाले की गुंडागर्दी करून ते मारता जाल्यार भुरगीं आमची कितें तरी डिफेन्सा आपूण कितें तरी करता, हात उखलतरी कितें तरी करतलेच ते. म्हजें नांव दीक्षिता गोवेकर, हांव रावता कालांगूट. म्हाजे भुरग्याचे इतले हे व्हायरल केला हेंच्यांनी, वायट भुरगे म्हणून दाखयला इन्सिडंट जाला तो. पूण म्हाजे भुरगे वायट न्हू. म्हाजे भुरगे बाजार करपाक गेल्ले मार्केटान, चवथीचो बाजार करपाक. पूण म्हाजे भुरगे थंय कितें जालें, पार्किंगेचे कितें इश्यू जालो, पूण ते सगळे जाण येवन तोंडाक तोंड कितें जालें आनी ते कितें तेंच्यांनी एक बाजू मांडल्या पूण दुसरी बाजू तेंच्यांनी दाखोवंक ना. ती दुसरी बाजू तुमकां प्लीज हांव सांगता, पळयात व्हिडियोय जाय जाल्यार पळयात तांकां कशें मारल्या, कशें धांवून मारल्या तेंच्यांनी ते पळयात तुमी. पूण एक कितें फाल्यां म्हाजे भुरगे भायर सरले थंयच्यान लोक कितें म्हणटलो म्हाजे भुरगे वायट, तेच न्यूज आहा सद्या. पूण हांव सांगता म्हाजे भुरगे बरे आहा, लोकूय वळखोन जाणा तांकां भुरग्यांक म्हाज्या सगळ्यांक. पूण हे हांव सांगूंक शकता की न्यूजार पळय फाल्यां म्हाज्या भुरग्यांक जाला पळय तर दुसऱ्यांकूय जावंक फावना. थोडे लोक कितें कंप्लेन करपाक भियेतात, पूण पळय म्हाज्या भुरग्यांचे हांव म्हाका खबर आहा चवथ आमी कशी काडल्या पळय ती. आयज 3 दीस जाले पूण म्हाजे भुरगे म्हाज्या वांगडा ना. जेवण करून करून आमी भायर उडयता, आमी जेवंक ना, एक गोटो वचना पोटान. पूण म्हाजे भुरगे थंय कितें करतात कशें रावले ते म्हाकाय खबर ना. कित्याक म्हाज्या भुरग्यांचे हांव जाणा, म्हाज्या भुरग्यांक वळखतातूय सगळे जाण. पळया म्हाजे भुरगे वायट ना, पूण एकूच हांव मागता दुसरी बाजू तुमी पळोवपाची आनी चवकशी करपाची कितें जाला पळय ते. रस्ता म्हापसा. मॅडम.